मुड्डो शो आपण स्टार्ट सुद्धा केले. डे आहे रोज डे कोय रे रोज. हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशी आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा. सो ब्रेकफास्ट बी जालो म्हाजो आनी मम्मीन केल्ले पोळे आयज. मम्मीच करता ब्रेकफास्ट चडसो. म्हाजे कडेन सकाळ फुडें उठपाकूच जायना आनी उठ्ठा म्हटल्यार मम्मी ब्रेकफास्ट बी सगळें करता. सो पोळे केले आयज आनी डिफरंट टायप केले, मातशे गोडशे केले बाबूक लागून. सो तेणी थोडो इल्लोसो खालो आनी आतां मागीर म्हाका हुमण बी करपाक जाय. सो म्हटलें हुमण तुमकां रेसिपी बी शेअर करपाना हांव, कारण रेसिपी ऑलरेडी शेअर केल्या बांगड्याची. सो पयर बांगडे हाडलेले न्हू, सो तेजेच हुमण करपाक जाय म्हाका. लेपो बी सगळ्यो सोंपल्यो आनी खापी इल्ल्यो उरल्या, सो तेजें पळोवपाक जाय कितें करपाचें तें. सो खापीचें अशें हुमण करपाक जातालें, बट म्हटलें परत परत तेंच नाका, कारण पयरूच खालां न्हू. सो म्हटलें परत कितें खापीचें म्हणून म्हटलें बांगड्याचें हुमण करुया. आनी बांगडे तशें दवरले फ्रिजान, कांयच ताका हात लावना. आनी काल फ्रायडे न्हू, हय आयज सॅटर्डे. सो थर्सडेन हांवें चण्याचो रोस केल्लो आनी हांवें त्या दिसा बी शूट कांय करूं ना, कारण न्ही बाबूक खोकलीशी येताली. सो म्हटलें म्हाका मागीर मुडूच गेलो व्लॉग करपाक, कारण बाबू मातसो खोकलीशी येवपाक लागली. मागीर ताका कसाय बी करून दिलो हॉटेला वाचो. सो आतां मातसो बरो आसा, आतां खोकली थांबली तेजी. सो म्हटलें आयज व्लॉग करुया म्हटलें. सो आतां डायरेक्ट हांव किचनान मेळटा तुमकां हुमण करतना. रेसिपी दाखोवपाना, जस्ट उलोवया मागीर आमी थंय. हे पळया, मम्मीन न्हू सामको आयज हेल्दी ब्रेकफास्ट केल्लो आनी हे तुमकां हाफ दिसतली. ते बाबूक लागून कट केल्लो हांवें, थोडोसो खालो तेणी, चड खावना. आनी हेल्दी कित्याक, कारण हितून शेपूची भाजी हाडलेली काल. सो तितून शेपूची भाजी बी घातल्या, मिक्स केले मातशी. आनी ब्लॅक दिसता तुमकां, कारण माडाचे गोड घातलेले, बाबूक लागून घातलेले मातशे गोड जावनी म्हणून. सामको हेल्दी ब्रेकफास्ट आसा आयज. टायम जाल्लो आसा आतां 11 आनी हांव डायरेक्ट किचनान आयलें आतां. आनी म्हाजे केस पळया कितें जालें, ते उडल्या बेबी हेर्स. आनी नुस्तें बी सगळें काडून दवरलें मम्मीन फ्रिजाचें पयलूच, कारण तें घट जाता न्ही मागीर आनी चड टायम मागीर दवरपाक पडटा. सो मम्मी कितें करता, उठ्ठना सगळें काडून बी दवरता. सो तेन्ना म्हटलें हांव येता म्हटल्यार तें सगळें सारकें जाता. आनी बाबू न्ही रातचो न्हिदत ना, सो म्हाजे कडेन उठपाकूच जायना सकाळ फुडें. सो हांव उठ्ठा म्हटल्यार मम्मी सगळें म्हाका तयारी बी करून दवरता. सो मागीर हांव येवन जेवण बी करपाचें, च्या घेता हांव बी, बाबूक बी भरयता, सान बी कितें मारता आनी मागीर डायरेक्ट येता जेवण करपाक. सो मम्मी ब्रेकफास्ट मम्मीच करता चडशी. आनी आयज न्ही आमच्या किचनान सामको घमघमीत वास सुटला. कसलें तें दाखयता तुमकां. ही पळया फाती, सामको घमघमीत वास सुटला तिजो. बरी रतना बोली बी मदीं मदीं दवरल्या. आनी न्ही केळी, काल न्ही भाजीवाली आयिल्ली, ही पळय केळी घेतल्या मागीर काल सांजची न्ही भाजीवाली आयिल्ली. सो तिजे कडल्यान हांवें केळी घेतलेली. सो तिजे कडेन त्यो फातयो बी आशिल्ल्यो. सो तिणी म्हाका अश्योच दिल्यो त्यो काडून, घे तूं माळ म्हणपाक लागली. आनी 4 फुलां दिल्ली मोकळी. सो हांवें ती फ्रिजान दवरली काल लेट मागीर आसूं म्हटलें. मागीर आयज हांवें ती फ्रिजाची भायर काडून दवरल्या, कारण न्ही मागीर म्हाका यादूच उरना माळपाक. आनी ती फ्रिजाक मागीर तें पाड जाता न्ही म्हणून ताका लागून. सो आतां न्हातलें बी न्ही, तेन्ना न्हावन बी जातकीर मागीर मायटलें हांव. आनी ती भाजीवाली न्ही अशी बरी सामकी. आनी आमी न्ही तिजे कडल्यान घेताच, कितेंय आसूं, बारीक सुद्दां आयटम आसूं, पूण आमी घेता. कारण इतकें न्ही तें आमगेरूच येता ती चडशी. आनी न्ही इतको सामको चडाव काडून ती येता. आनी इतके चडाव काडलो सामकी खरशोन येता सामकी. आनी ती जड आसता न्ही, ते तोपले तेंचे आसता, ते तोपले काय कितें म्हणटा ते. सो ताका लागून मम्मी घेताच. सो मम्मीचें आतां हांव फॉलो करता. मम्मी म्हणटा इतके ती सामकी चडाव काडून येता, सामकी हा करून येता, सामकी खरशर सामकी येता म्हटल्यार हांगासर. आनी कांय घेयनासतना आनी कांय अशें घेयनासतना मागीर तिंका धाडप म्हळ्यार बरें दिसना न्ही. सो ताका लागून आमी घेता आनी ती येता बी ताका लागून. सो तेफळां म्हूण, मागीर केळी हाडटा ती. आनी काल तो हेवो हाडलेलो तिणी, पणस तो बारीक तो कितें कुलो काय कितें तरी म्हणटा पळय ताका, हय कुलोच म्हणटा. सो ते हाडलेले. सो ते बी हांवें घेवना, हांवें केळीच घेतली. सो मागीर म्हटल्यार मागीर ताका लागून तिणी म्हाका मागीर फुलां बी दिली. सो बरें दिसलें. आनी आतां सामको घमघमीत वास सुटला सामको हांगासर डायनींग टेबलार बी, बरो वास येता तिंगा. सो आतां हांव जेवण करता. बाबू रावला मम्मी कडेन, मागीर तो रडपाक लागतलो. सो स्टार्ट करता हांव जेवण. हे पळया बांगडे, ते न्ही चड मोठे नासले, बारीक आसले. सो एकाचे 2च कुडके केल्या, बोडूक आनी शेपूट. सो हे आतां बोडका चडशी घालून हुमण करपाक जाय. आनी सोय बी काडून दवरल्या. सो आतां फास्ट हुमण करता हांव तेजें. जालें म्हाजें हुमण रेडी, खतखत्ता सामकें. आनी 2 मिनटान शिजतले म्हाजे बांगडे. आनी हे पळया मॅरिनेट करून दवरला. सो ते मागीर भाजपाचें गरम गरम सामकें टायमार. हुमण म्हाजें जावपाक आयलें आतां. आनी नुस्तें हांव मागीर फ्राय करतलें. आतां म्हाका बाबूक बरोवपाक जाय आनी ताका बरोवपाक 2 वरां तरी लागता. सो सत्व केलें हांवें. सो ताका बरयता हांव. मागीर हांव न्हावतलें, न्हावून ती फुलां माळटलें. सो फुलां बी माळपाक जाय म्हाका. सो हॅप्पी आसा हांव. आनी भाजी आसा कालची, काल भाजी केल्ली शेपूची.
बरी केल्ली मम्मीन. म्हाका अशी शेपूची भाजी आवडना बट मम्मीन बरी केल्ली, ती दाळ बी घालून केल्ली. सो ती बी आसा. सो हो आसा आयचो मेनू. फ्राय आसा, हुमण आसा, भाजी आसा. सो आतां तुमकां मागीर मेळटा आनी तुमकां दाखयता हांव माळून बी. सो कशें दिसता तें सांगा मागीर. जालें म्हाजें न्हांवून बी आनी 1:45 जालें आतां. सो बाबूक बी बरयलो आनी ताका न्हिदयला आतां. आनी हांवें आयज मुद्दम कुर्ता घातला कारण हांवें फुलां मावळ्या न्ही आनी फुलां कुर्तार मागीर चुडीदार साडयेचेर बी चड बरी सूट जाता. टी शर्टार बी तितकी सूट जायना म्हण हांवें मुद्दम आयज कुर्ता घातला आनी तुमकां बी दाखयता हांव मावळ्या ती. दिसता रावा. ही पळया दिसता न्ही, बरी दिसता सामकी. आनी वास न्ही बरो येता, सामको घमघमीत सुटला वास. तरी न्हू काल सामकी फ्रेश आसली बरी सांजची. आयज मातशी काळी जाल्या बट वास तितकोच आसा, सामको घमघमीत सुटला. सो बरी दिसता. 4 जाली आतां. सो गुड इवनिंग तुमकां सगळ्यांक. आनी जेवण बीन बरी हांवें आतां न्हीद काडली हांवें आनी बाबू. आनी फुलां काडून दवरल्या कारण ती मागीर पाड जातली न्ही म्हणून. आनी आतां च्या करपाक आयला आनी बाबूक बीट आसले. सो बाबूक मातशें बीट स्टीम करून दिता. बीट आनी 2 डेट्स घातल्या, खजूर. आनी च्या करता हांव आतां. बीट हे कट करून दवरल्या अशें तरेन आनी 2 खजूर घातल्या आनी स्टीम करपाक जाय ते आतां. पयलू न्ही बरो खातालो तो, हे तेजे फेवरेट आसले बीट आनी 2 खाजूर घालताले न्ही. सो ताका आवडटाले. आफ्टर 6 मंथ बरो खातालो. मागीर खायत ना जालो कसोच. बट गाजर मात खायनासलो तो. हितून मिक्स करून सुद्दां गाजर दिले आनी खायनासलो. बट बीट खातालो. आतां पळोवया दिता हांव ताका परत खूब दिसांनी खाताले पळोवया. चिकन फ्राय. करिशान चिकन हाडला आयज. ताका चिकन हाडपाक लायला 1/2 kg. सो ही रेसिपी न्ही तुमकां ऑलरेडी शेअर केल्या हांवें चिकन फ्राय बी. सो तुमी पळोवपाक शकता. दाखय मरे चिकन. हे पळया 1/2 kg चिकन घेतला. मागीर पेस्ट केल्या कोरिएंडर बी घालून आनी आतां सगळे मसाले ऍड करता. हळद ऑलरेडी केले ऍड. मीठ बी केला ऑलरेडी. तू घातलो? ना हांव खायना चिकन. तुका खायना तर हुमण बांगड्याचे. मीठ घातला हांवें. हे सगळे मसाले ऍड करता आनी फ्राय करता आयज आमचे फेवरेट चिकन, माझे फेवरेट. हे पळय प्रणवी चिकन खावपाक स्टार्ट सुद्दां केलें. गायस सामके यम्मी जालें सामकें. आनी टायम कितको जाला 8:15 जात तो आसा आनी जेवपाचें 9. सो आय कांट कंट्रोल माय क्रेविंग्स म्हणटा पळय तशें. सो हांवें लागलें खावपाक. सो तुमी ट्राय करून पळया ही स्टायल. बेस्ट लागता सामकें. आनी हांवें रेसिपी ऑलरेडी शेअर केल्या. सो तुमी चेकआउट करा. इफ तुमकां मेळना जाल्यार कमेंट करा. हांव तें लिंक तुमकां सेंड करता मागीर कमेंटान. 8:30 जाली आतां आनी हांवें चिकन खालें आनी रावपाक बी जावना म्हाजे कडेन. आनी हो येयलो कॅमेरा घेवन. आतां शिकता तो व्लॉग बी करपाक. मदींच येता कॅमेरा घेवन आनी रावो बी ना व्लॉग बी कांय ना. डायरेक्ट गरम गरम आसतना खालें. खरें टेस्टी लागता सामकें चिकन न्ही. ताका हांव सांगता तूं सामकें बेस्ट म्हणटा पळय तो वर्ड्स बेस्ट टेस्ट आहा पळय तो मिस करता म्हणून. करीश हांगा यो रे. तुका कितें उलोवं जाय म्हाका असो यो. हांगा यो रे. तेणी सगळे टी शर्टां बीट काडला. थोडेशे खाला, चड खावना. आयज कितें कसलो डे आयज? आयज रोज डे. खंय रे रोज? पळय आतां कांय ना. रोज बी कांय ना. आतां रोज डे बी ना आनी कांय ना. तेन्ना कितें लग्न आमचें 17 फेब न्ही 2024. तेन्ना आमचें अशें लग्न थरलेलें आनी फेबान ते अशे दीस येताले न्हू. सो खरेंच केन्ना रे? येता म्हटलें येता. गाय तुमकां दिसतालें की हे सामकें प्लॅन म्हणून. बट अशें प्लॅन न्ही वो. अशें कशें सुचलें तुका? कशें म्हटलें सुचपाक कितें जालें? देवा. इमोशनल जालें हांव.
हांव कितें सांगपाक वयतालें अनएक्सपेक्टेड. कोण विवर्स आसा न्ही तिंगा खरें दिसपाना, तिंगा दिसतलें आमी प्लॅन केला आनी व्लॉग केलो म्हणून. सो हांव कितें सांगतालें जाणा, आमचे 17 फेब लग्न थरलेलें ते 2024 आनी आमी मागीर सुटी घेतलेली दोगांनी. सो आमी अशेंच जाता म्हागेलें रोखडें इमोशनल जाता. सो आमी न्ही लिवेर आसली, हांव बी आसलें आनी तो बी. आमी पयलीं कामार बी मेळटालीं न्ही, मागीर तेन्ना मेळनासलीं. सो लिवेर आसली आमी. सो तो न्ही मागीर म्हाका अशें डेज आसताले न्ही तेन्ना घरा बी घेवन येतालो रोज. म्हळ्यार अशें वयर रस्त्यार रावतालो, म्हाका वयर यो म्हण सांगतालो. आनी टॅडी मागीर रोज बी असो घेवन येतालो वयर आनी हांव अशें कलेक्ट करतालें मागीर. सो तें हांव तुमकां सांगपाक वयतालें की लास्ट टायम तो म्हाका अशें अशें करतालें आनी दीस इयर पळय कांय ना म्हणून. आनी इतक्यान तेणी खरेंच तुमकां सांगता हांव कोणाची शपथ सुद्दां घेवपाक शकता. म्हाका खरेंच मात सुद्दां आयडिया नासली की तो रोज घेवन येतलो म्हणून. आसा तर तूं मातसो तरी रोमॅन्टीक. थँक्यू सो मच. आनी न्ही तेणी म्हाका तेन्ना 2024 तेणी म्हाका टॅडी गिफ्ट केल्लो. सो तो अजून आसा म्हाजे कडेन. इवन हांव तो बाबूक सुद्दां हांव तो बाबू बॅकग्रावंड म्युजीक दिता. सो इवन न्ही हांव तो बाबूक सुद्दां दिना खेळपाक. सो तो एज अ मेमरी म्हणून, कारण तो बाबू दवडितलो आनी लोळून उडयतलो म्हणून. तो दाखय रे आसा पळय आरमारीन आसा पळय. तेणी म्हाका टॅडी दिल्लो 2024. आनी मागीर लग्नाक हांवें तो आमची सगळे साडयो बी सगळे हें बी सगळे शिवण बी सगळे हें करता न्ही आमी पॅकींग करता न्ही, तेज्या वांगडा तो बी पॅक केल्लो. आनी तो तस्सो आसा आरमारीक. बाबूक सुद्दां दिवना. हांवें हो कधीच सांगतालो म्हाका दी म्हणून ताका खेळपा. हांवें म्हणलें ना तो ना म्हणून, तो म्हाजो स्पेशल म्हणून. आनी दीस वॉज अनएक्सपेक्टेड. सो थँक्यू सो मच. अवय हो दिल्लो म्हाका तेणी टॅडी डे दिसा. क्यूट सामको. अजून आसा तो म्हाजे कडेन. आनी हांव कोणाक दिवपाना, तो बाबूक सुद्दां दिवपाना खेळपाक. तो मागीर व्हडला ते व्लॉग पळयतलो आपल्याक दिवनासलो काय म्हणोन. सो असो आसलो म्हाजो लास्ट इयर. आनी आतां बी रोज घेवन येयलो म्हाका. केन्ना म्हटलेलें रे तुका हांवें पयर तेन्ना म्हटलेलें न्ही रे, याद केल्लीशी. हाडपाचो आसलो तूं प्लॅन काय तेन्ना हांवें म्हटलेलें म्हणोन. सी हाव लकी आय एम. हांवें चिकन केलें मरे तुका लागून, पूण तूं खायना न्ही रे. आतां रोज म्हण तूं हे हा बांगडे हा एसो रोज म्हणो न्ही रे. थँक्यू सो मच. चल आमी एक गेम खेळया आतां. हांवें न्ही काल न्ही इंस्टाग्रामार एक गेम पळयल्या. सो म्हटलें ताका हांवें खेळया रे आमी काय म्हणोन. जस्ट एसो 2 मिनटां खेळया आमी आनी मागीर व्लॉग एंड करुया. एक्चुली हांवें बी आतां गेम खेळपाक म्हूण आयिल्लें वयर. आनी ताका आतां म्हटलें बेश्टें तापोवया म्हटलें म्हाका रोज बी दिवन म्हणोन. खरेंच खंयच्यान तरी पळय दवरलो रे विंडोचेर. खंयच्यान तरी घेवन आयला. यो गेम खेळया आतां. हे लावया स्टँड लावया. मागे हात दुखतलो असो. तर आतां आमी हें लायता, स्टँड लायता आनी गेम खेळटा एक. सो गायज आतां न्ही आमी एक गेम खेळटली. ती म्हटल्यार कितें, हांव न्ही 1 2 3 अशें म्हणटलें. तेन्ना आमी दोगांनी एक एक लेटर सांगपाचें. फॉर एग्जाम्पल इफ तो न्ही एल म्हटलें जाल्यार हांवें पी अशें. आनी तेजो मागीर एक वर्ड तयार करपाचो. सो पळय कोण सारके बरे वर्ड्स तयार करता आनी खंयचे खंयचे वर्ड्स तयार करता ते. फॅन आवाज येतलो मरे. फॅन बंद कर मातसो. चल फॅन बंद करून येता. सो फॅन मातसो बंद करता कारण आवाज येतलो. बाबू न्हिदला आमचो पूण. का बारीक करता असं. सो आर यू रेडी? Yes, I'm ready. What about you? Yes, I am also ready. So चल 1 2 3 M. Oh. हो आणि किती रे. एकाच बरोबर म्हणपाचें काय? आता एम ओ वयल्यान वर्ड तयार करपाचो. खंयचो वर्ड आसा? मंकी. ना रे. एम आतां एमाच्यान लास्ट वर्ड ओ असो आसपाक जाय. याद कर मरे आतां. मुड्डो शो.
सारखी हा मुड्डो शो फिश. दुसरं 1 2 3 एल. Q. कसले लेटर घेता रे तुझे कुठे वडूच ना. आता क्यू कितें एलाच्यान आनी क्यूच्यान वड तूच चिंता क्यू बी वड तेजे वड आसता क्यूचे बीन कितें कसली लेटर घेवन येता. पास करूया नेक्स्ट. सो पास करता खरेंच वर्ड सुचना. इफ तुमकां खबर आसा जाल्यार कमेंटान सांगा. एल स्टार्ट आनी क्यू एंड. असो नेक्स्ट पास करूया मरे. सारकें घ्या लेटरां. क्यू बी कितें यू बी घेवशी आतां. 1 2 3 एम. S. मिस. Yes. 1 2 3 आर. बिगिन फास्ट. पी. आर पी. आर पी कितें Rap. रॅप म्हणल्यार कितें. म्युझिकान ते रॅप करतात. म्युझिशियन. ओके हां ते रॅप तशेंच आसता. स्पेलिंग आर पी. हय. ओके. बरें बरें मरे तुका. परत 1 2 3 टी. S. टी एस. Teens. कितें ट्विन्स. Twins. 1 2 3 पी. D. शी म्हाका वडूच सुचना मरे. माय ब्रेन इज नॉट ब्रेनी. Plead. प्लीड म्हणल्यार Pleading. प्लेज ती. Plead. ना तें ना तुजें प्लीड जायना. आता कितें जालें? प्लीड म्हणल्यार शी माय ब्रेन इज नॉट ब्रेनिंग. ते म्हाका रोज दिले म्हणून हांव म्हाजें ब्रेन वर्क करना. आतां हार्ट वर्क करता. आनी खेळ्या जालीच 2 मिनटां आनी का 1 2 3 टी. B. टीबी. म्हाका वडूच सुचना. हांवें गेम केल्यान म्हाकाच सुचना. सुद्दां एकूच सुचलें. Tab. ते टॅबलेट एक्चुली फूल फॉर्म. Short form. Tab. तशेंच शॉर्ट फॉर्म जाल्यार अशें म्हाका सुचलेलें. ओके आनी एक मागीर एंड करुया. आनी 2 घेवया. म्हाका सुचना काय हांव एंड करतलें आतां. 1 2 3 यू. P. यूपी. शॉर्ट फॉर्म उत्तर प्रदेश. तू म्हणटा तरी शॉर्ट फॉर्म चलता म्हणून मागीर हें जालें ना. तरी खबर आहा तुका वर्ड. Up. UP न्ही up. स्मार्ट. असं पुरो आतां एंड करूया. म्हाका कांय सुचना. पुरो तुगे स्मार्टनेस पुरो मरे. येस बरो. सगळें हांवच सांगता. तूं काय सांगना. माय सांग तुका माय हार्ट इज वर्किंग नॉट ब्रेन टुडे. म्हाका वडूच येना. उत्तर प्रदेश सांगला यूपी. ते म्हाका सांगलेलें शॉर्ट फॉर्म चलता म्हणून. आनी तुवें टॅप सांगलेलो तो. सो गायज आमी न्यू व्लॉग हांगाच एंड करता. आनी आमची फायट जावचे पयले व्लॉग एंड करता. बरें आसा सामकें. रोज बी दिला आयज म्हाका. सो फायट नाका आतां परत. आयचो व्लॉग तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्राईब करपाक विसरू नाका. प्लीज चॅनलाक सबस्क्राईब करा. आनी जे कोण म्हाज्या चॅनलार न्यू व्ह्युअर्स आसा तेंकां बी म्हाजे व्लॉग्स आवडटा जाल्यार प्लीज सबस्क्राईब करा म्हाज्या चॅनलाक. सो मेळ्या आमी नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय बाय. गुड नाईट. टेक केअर. थँक्स फॉर वॉचिंग. बाय. Bye. Good night.